प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 16 वड 20-26 पर्यान. लूक चॅप्टर 6:20-26. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. दोळे उबारून आनी आपल्या शिसांक पळोवन जेजून सांगलें, गोरीब ती सुभागी, कित्याक देवाचें राज तुमचें. आतां भुकेल्यान ती तुमी सुभागी, कित्याक तुमकां देव दादोशी करतलो. आतां रुदोन करतात ती तुमी सुभागी, कित्याक तुमी हांसूंक पावतल्यात. मनशाच्या पुताक लागून तुमचो दुयेंस करतीत आनी तुमकां सोबेंतली बारायतीत तेन्ना तुमकां अपमान दीत आनी वायट म्हूण तुमच्या नांवाचेर शिराप घालतीत तेन्ना तुमी सुभागी. त्या दिसा तुमी खुशाल जावन उडयो मारात, कित्याक मोठी व्हडली मजुरी तुमकां स्वर्गार मेळटली. तर तांच्या पुर्वजांनी प्रवात्यांक तशेंच केलें. पूण तुमी ग्रेस मनशानो तुमचें कोठा, कित्याक तुमचें सूख तुमकां आतांच मेळ्ळें. आतां दादोशी आसात ती तुमी तुमचें कोठा, कित्याक तुमी उपाशी आसतल्यात. आतां हांसतात ती तुमी तुमचें कोठा, कित्याक तुमी रडटल्यात आनी रुदोन करतल्यात. सगळो लोक तुमचें बरें उलयतात तेन्ना कोठा कोठा तुमचें, कित्याक तांचे पुर्वज फोटींग प्रवाद्यांक तशेंच करताले. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज जें उतरां जेजून आमकां उलयल्यां तीं सूख आनी दुखा वयर उलयता. आनी आयज आमी ह्या 24-26 वडीर आमी नियाल करुया. जेजू कितें म्हणटा, तुमी गिरेस्त मनशां तुमचें कोटा, कित्याक तुमचें सूख तुमकां आतांच मेळ्ळें. भाव भयणीनो, देवाक नाका की आमी गिरेस्त जावल्लीं, देवाक जाय आमी दुबळीं जाल्लीं ना. भाव भयणीनो, आनी ह्या उतराची आमकां पवित्रात्म्या उदेशी सोजमणी मेळो ना जाल्यार आमी सोजमतल्यांव की आमकां गिरेस्त जावपाची गरज ना. आमी गरीब सारकीं रावपाचीं, आमी भिकारे भाशेन जियोवपाचीं, कित्याक एक दीस आमी स्वर्गार पावतलीं. हें आमी चुकल्यां, ही सोजमणी आमकां मेळो ना जाल्यार आमी आमकांच फटयतां. जेजू कितें म्हणूंक सोदता, जो कोण गिरेस्त मनीस आसा ताजे कडेन खूब दुडू आसा, पूण ताका कसलेंच दुसऱ्यांचें पडोंक ना, गरिबाचें पडोंक ना, दुसऱ्यांचें पडोंक ना. तो आपणाचेंच पडता, आपलें दुडू, आपलें काम, आपलें घर, आपली गाडी, आपलो आपली न्हीद, आपलें सगळें सदांचें आपलेंच. ही मनशां केन्नाच सर्गींच्या राजांत पावचीं नात, कित्याक तांकां तांचेंच पडलां. तांकां दुसऱ्यांचें बरें पळोवपाक जायना. ओय थोडे कितें दुडू आहात, कितें कोणाक चिल्लर दिलो कोणाक, कोणाक बिश्टें थोडें कितें काम केलें, आपले कडेन दुडू आहात, कोणाक भिकाऱ्यांक दिले, ती सजमतो व्हडलें काम करतात. पूण आपूण मरपाक तयार नात, म्हणजे आपली नीट पिड्यार करपाक, ऑर आपणाचें उणें करून दुसऱ्यांक दिवपाक, ऑर समजा कोणाक कोण आपले आपले थोडे कुडीचे त्रास घेवन दुसऱ्यांक बरें करपाक, हें तांकां जायना. मातशें कितें मिसाक गेलें, थोडें कितें मागणें केलें, कोणाक इल्लें गरिबांक दिलें, हेंच चलता तांचें. पूण भाव भयणीनो, खरे भाशेन तांचें मन मोगाचें न्हय, काळीज मोगाचें न्हय, कित्याक तीं फकत आपणाचें चिंतात. तेजे फुडें जेजू कितें म्हणटा, आतां दादोशीं आसात तीं तुमी तुमचें कोटा, कित्याक तुमी उपाशी आसतल्यात. भाव भयणीनो, जेजून म्हणिना की आमी उपाशी रावपाक जाय. जेजू म्हणिना की आमी भिकाऱ्या भाशेन भीक मागूंक जाय. तो म्हणटा, जेन्ना तुजे कडेन देवान तुका कितलें दिलां, वचोन उपाशी जासल्या लोकांक जेवण दी, तांकां बरें उतर दी, तांकां देवाचें उतर शिकय. तेजे फुडें कितें म्हणटा, आतां हांसतात तीं तुमी तुमचें कोटा, कित्याक तुमी रडटल्यात आनी रुदोन करतल्यात. जेजूक नाका आमी हांसलेलीं, ताका जाय आमी रडलेलीं, सैतानांक जाय आमकां रडलेलीं, पूण आमकां जेजूक जाय आमी हांसलेलीं, आमी सुखान भरलेलीं. पूण भाव भयणीनो, जेन्ना आमी हांसतांव, कित्याक आमी खरेपणी देवाचें उतर पाळटांव,
आमी दुसऱ्यांक बरें करता वो आमी हांसता कित्याक आमी बेसा आनी बोल्ल्यान आमकां चोड आसा आनी दुसरी भिकारी तिचो रस्त्यार पडल्यान म्हणून. पूण एक दीस अहें आमी चिंतत जाल्यार आमी रोडटेलीन सासणाच्या सासणांक रुदन करतलीं. तेजे फुडें कितें म्हणटा जेजू? सगलो लोक तुमचें बरें उलयता तेन्ना कोटा कोटा तुमचें, कित्याक तुमच्या पुर्वज फोटींग प्रवाद्यांक तशेंच करताले. बाबणीन आयज ह्या दिसांनी खूब फोटींग प्रवादी वेतात. ते सजमतात की आपल्या पोजिसां आहा म्हणून लोक तांकां वगता म्हणून मातशें कितें इल्लें मिलाग्री केलें म्हणून लोक तांकां ताच्या फाटल्यान धांवता. पूण ते सगले फोटींग प्रवादी, कित्याक ते सद केन्नाच सांगिना. ते फकत सांगता जें तुमी सदां काल आयकलां, पूण कितें नवें पवित्रात्म सांगता तें तुमी आयकपाक तयार ना. आनी देखून भाव भयणीनो, आमकां गरज आमची चोत्राय जेजूचेर आनी ताच्या उतराचेर दवरलेली. आनी जो कोण देवाचें उतर पवित्रात्म्याच्या आदारान सत शिकयता तो फोटींग प्रवादी न्हय, तो जावन आसा खरो प्रवादी, तो जावन आसा देवाचो मनीस. आनी जेन्ना आमी देवाच्या मनशाचें उतर आयकता जें तो पवित्रात्म्या उदेशी आनी त्या स्वता वरवीं शिकयता, वय आमकां केन्ना बरें लागना. पूण जेन्ना आमी आयकता आमी आमच्या मनाची नरसणी करता आनी तें उतर आमी पाळटा. आतां भाव भयणीनो, खरीपणी आमी आतां दुसऱ्यांक स्वतंत्र करता, तांकां उतरान उतराची सजमणी दिवन आमी तांकां सत सांगून तांकां जेजूच्या राजान आमंत्रण दिता. तर आयज भाव भयणीनो आमी खेरीत भाशेन आमी नियाल करुया. खरेपणी आमी क्रिस्तांव, खरेपणी आमी देवाच्या जेजूच्या पाटलादार, खरेपणी आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, खरेपणी आमी पवित्रात्म्याच्या आदारान आमी चलता, वो आमी फकत धर्म करता. आमीच आमकां हो प्रस्न विचारुया. आयज सावन देवाचें बोक्षणें मागुया आनी पवित्रात्म्याच्या आदारान देवाचें उतर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत पाडूंक आमी आयज सावन सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गींच्या बापाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.